आवय गे आवय गे. सुण्यान घास मारलो मरे. सुण्यान घास मारलो? होय, सुण्यान घास मारलो. तुका केसली सुणी रे ती, आपल्याला फॅमिली मेंबर ओळख नाही ती. पुढची हांव सुण्याक आसता तो. आता तू सुण्यान घास मारलो म्हणतो. अरे सुण्यान घास मारलो. हुय तो दाखय, हुय तो दाखय. हुय रे, हुय रे, हुय. अरे दांत लागलो नाही, काही नाही. दांत लागपा नाही रे. कित्याक? दांत नाल्लो, सुण्यान घास मारलो म्हाका. सिनियर सिटीजन ते. दांत नाल्लो सुण्यान घास मारलो? हय. मोतोलो मोतोलो. मोतोलो न्हू रे. बेगीन वच आनी इंजेक्शन कर. केसोले? सुई नाल्लोले. सुई नालो देसांव तुजी पायन काडे. आनी दांत नाल्लो सुणी तुजी मायन काडे. तू म्हाका कितें सांगता आयकत म्हण तुगेले. रे माल न्ही रे घासू. एक सांगू तुका, आतां सुण्यान हुंय खायलो? अरे हांव लंडन पूण सगळ्या लोकांक सांगो भोंवतालो. हय. अरे थिंगा कोण एकले सुणी येयला आनी घास माल मरे. अरे अरे, तूं लंडन वयता? लंडन वयता म्हणल्यार? सगळे लंडन गेले आनी हांवूय लंडन वता मरे. पण तूं हांव वयता. हय. तूं लंडन कित्याच्या वयता? कित्याच्या वयता म्हणजे? अरे लंडन म्हणल्यार कितें? कितें? कितें सिटी ती. कितें सिटी? आं, सिटी कितें रे थिंगा? हय, बरी. रस्ते कितें रे थिंगा? हय. आं, मागीर तेका वयता हांव, ते म्हाका बरो जाला, लायक जाला चोय. लंडन लायक जाला. हय, तेका वयता. आनी कितें थिंगा सांगपा म्हणल्यार? कितें? लंडना मरे एक पावट पावस पडटा. पावस पडटा. वय, सारको बरो पावस पडटा. बरो पावस. बरो पावस पडलो न्हू, हय. ए कोरा मदें हय. रस्त्यार उदक नाय जाता. बेस्ट मरे. आं. हय, आनी आमगे गोंय? आं, गोंय पावस पडटा. गोंय पावस हय. पडटा. भरपूर पावस पडटा. पावस पडटा. हय, पूण दुसरें आसा कितें? कितें? रस्ते नाच जाता. लोक मागीर सुदू मोत रस्ता आसलो म्हण काली हय, खंय गेल रे, मरे. खंय गेल रे. हय. मागीर थिंग बेश्टे पॅच इश माताय. हय, तें सगळें सोड, हांव वयता न्हू लंडन. तूं कित्याक वयता? अरे कित्याक वयता म्हळ्यार? हय. अरे तेश कोन सेम लंडन कितू बोर डिसिप्लीन तें जाण तूं. आं. हांव लंडन गाडी कित रे बाबा. हय. कितू बोर मोटर रे थिंगा. हय. आनी कितू फास्ट वयताय, झ झ. हय, चोयलें चोयलें. चोयलाय मरे. हय, फास्ट वयता. फास्ट वयताय. हय. तेका लागून हांवूय वयता. हय. आनी लंडन डिसिप्लीन कितू बरें. हय. लंडन एश कोन मोटरां फास्ट वयता आसतलो, हय. चुकोन म्हणटरी एक्सिडेंट जालो, ठाम हय. दोन गाडी एकमेकाचे मारल्यो. हय. सगलो लोक येत मरे. हय. आनी म्हणटा, कितें? Somebody call the ambulance, somebody call the ambulance, somebody take him to the hospital, Ah. somebody take him to the hospital. Ah. म्हणटा. हा, असो आमगे. आनी आमगे गोंय कितें? गोंय कितें? गोंय कितें? गोंय कितें? गोंय म्हणटा एश करून दोन गाडी ढापाच आडवल्यो, हय. एक्सिडंट जालो, हय. सगलो लोक येता हय. आनी म्हणटा, कितें? गाडये नंबर कितो रे, मोडक लावपाचो. गाडये नंबर कितो रे, मोडक लावपाचो. गाडये नंबर कितो रे, मोडक लावपाचो. हें जाल्यार सारकें. हांव तो पळटो थिंगा वता, अशें मोडक येता. हय, थंय तेका लागून वयत रे हांव. तूं वयता? हय. ना, तूं वचनाका, हांव वयता बाबा. हांव वयत न्हू. ना, तूं वचनाका, हांव वयता. राव रे, आम सगळे लंडन गेले न्हू. हय. गोंय कोण सांबाळटो रे? आं? गोंय कोण सांबाळटलो? गोंय सांबाळपाक आहाय न्हू रे. कोण आहाय? तशें नाय रे आमगेले? कोण? आग्नेल ते बोरी पी आग्नेलो. कोण तिणे गोंय सांबाळपाचें? हय, सांबाळपा आहाय. पूण हांव वयत न्हू. तूं तूं वचनाका. कित्याक वचनाका? लंडन म्हणटा असो बारके मनीस कोताय न्हय. कित्याक? लंडन म्हणजे बरो मनीस स्ट्रॉंग जाय मरे. एसो मनीस थिंग नाय जातले मरे. एक तुका पयलें सांगोता. हय. आमगे आख्खी फामिली स्ट्रॉंग. कोणाली? आमगे आख्खी फामिली स्ट्रॉंग बाबा. तुमचे फामिली स्ट्रॉंग? अरे डेरिंग आलो न्ही. आं? हा, स्ट्रॉंग आख्खीच. आं? मुगे पायगे रिकॉर्ड आहा. कितें? मुगे पाय एकूच बोटान 8 जाणां वयर काडटालो. तुगे पाय? हय. एक बोटान 8 जाण वयर काडटालो? एकूच बोटान, हे बोटान 8 जाणां वयर काडटालो. अरे, तो कितें खाता तरी? काय हांवें आलो रे. मागीर एक बोटान 8 जाणां कितें वयर काडटालो? अरे तो मडगांव कलेक्ट्रेटा लिफ्टी कामां आलोलो. 8 जाण जाले, लिफ्ट बोली, एकू बटन मारलो, 8 जाणां वयर काडले. मामीच्या मरणाक एक वरोस जाता, 8 वरांचेर मीस दवरला. आमी आमची गुगरे गुंडीचे गावन कशेंच सोंपचे ना. उगडास तिचो दर दिसाक येवन, फेसबुकाचेर तिचो पोस्ट हांव घालता. मामी आमची गो मोगाची, सदांच हांव तिचो उगडास करता. मिसा पिटती आंबो रोयता, आमी तें वाचप करुया. मिसादोस बोरीशी बेंगे उरलो काकाल व्हरूंक दिवया. शिमितेरी भायर माटो घालून ब्रेकफास्ट बुफे लोकांक दिवया. मोना काडलोले ताच्या ओड व्हडलें ब्रास पेड आमी हाडुया. मामीचेर एक आधार म्हणून कोणाकूय फुडें काडुया. यूट्यूब, इंस्टा, फेसबुकाचेर पोस्ट घालून व्हायरल करुया. मरणाचो उगडास करतल्या दिसाचो फावो तो वापर करुया. मामीचो खूब मोग म्हणून आमकां संवसाराक आमी दाखोवंक जाय. घरांत भिकाऱ्यांक हाडून भिकाऱ्यांचें जेवण करूंक जाय. ऑनलायन गिफ्ट्स बरे मेळटात, मामीच्या उगडासान गिफ्ट्स दिवंक जाय. बायलोच वस्तू करून मामीचो उगडास करून आदार नाका दिसाय. मामीचो मोग आमकां डॅडी देखून गणगणान उगडास कोट्टा. आमचे पोरी मामीचो मोग करूंक सगल्यांक देखावन दिता. सौभाजन दीस सेलिब्रेट करूं, दुसऱ्यांक सेलिब्रेट करूं देखाव दिता. अशें करून मामी स्वर्गार पावतली चिंता तो चूक म्हूण सांगता. बायलो कोण कोण तुमी करात पूण घरांत गरजेचें तें करुया. मजाल्याक सगल्याक तुमी सोडून सगळें सोडून दिवया. अशें स्वर्गार वचूंक बायलो कोण कोण नाका मागणें जाय सोडुया. अशें स्वर्गार वचूंक मागणें